The Bharatiya Janata Party in Goa extended heartfelt congratulations to Chief Minister Dr. Pramod Sawant for completing 6 years in office, making him the longest-serving CM of the state. Under his leadership, Goa has witnessed significant development across various sectors. Party leaders and supporters lauded his governance and commitment to the state's progress. Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant यांच्यानी 6 वर्सां सक्सेसफुली कंप्लीट केलेली आसा एज BJP longest serving Chief Minister. आम्ही सगळे आमकां एक प्राउड मोमेंट की त्यांची 6 वर्सां जी आसा ह्या 6 वर्सान एक बरे डेव्हलपमेंट आमकां गोंयांत पळोवंक मेळ्ळें, बऱ्यो चेंजीस आमकां गोंयांत पळोवंक मेळ्ळ्यो आनी आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक कॉंग्रॅच्युलेट करता. त्यांच्यानी त्यांचो कार्यकाळ 6 वर्सांचो बऱ्या तरेन कंप्लीट केलेलो आसा आनी फुडली जी वाटचाल आसा तेका ऑल द बेस्ट म्हणटा. म्हाका दिसता ही 6 वर्सां एक पक्षाक आनी सरकाराक बरोबर घेवन वचपी असो आमचो दोतोर प्रमोद सावंत हो आमचो नेतो आसा. हांव तांचे 6 वर्सां कंप्लीट केल्ल्या बद्दल अभिनंदन करता आनी अशीच भारतीय जनता पक्षाची आनी बाकीचे सगळे ध्येय धोरणां ही गोंयकारां फुडें प्रत्येक स्कीम गोंयकारां फुडें परत एकदा येणारे जे इलेक्शन असतले म्हणजे झेडपी इलेक्शन असतले ताजे नंतर जनरल इलेक्शन आमचे राज्याचे इलेक्शन असतले हातून परत एकदा लोकय ताका फाटले वयतले असो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. हांव तुमच्या मार्फत संपूर्ण गोंयच्या मुखार आमच्या दोतोर प्रमोद सावंत भारतीय जनता पक्षाचो एक राज्याचो आमचो नेतो ताचे अभिनंदन करता की गेली 6 वर्सां ताणें आपले सगळे तन मन धन दिवन गोंयकारांची सेवा केल्या, राज्याक बरे दिशेन व्हरता. आम्ही पळयतात थोड्याशो गोष्टी आम्ही जे उपक्रम घेतलेले आसा, अचिव्हमेंट्स आसात, जे माइलस्टोन्स आसात ताची एक अंदूकशी म्हणजे ल्हानशी ब्रीफ हांव आयडिया दिला. तुम्ही काही दिसा पयलीं पळयताले की इंडिया फर्स्ट केबल स्टेट कार कर्व्ड फ्लायओव्हर वो आमच्या दाबोळी एअरपोर्टाच्या नजीक वास्को शारान भितर जालो. आम्ही पळयतात की दक्षिणेंतल्यान उत्तरेक येवपा खातीर पणजे येवपा खातीर मडगांवच्यान जे आमकां लायनी लागताल्यो, जे त्रास जाताले, आयज फक्त 24 मिनिटां भितर आमी पावपाक शकतात कारण 8 लेन जुवारी ब्रिज हो अत्यंत बरे पद्धतीचो ब्रिज हांगा जाल्लो आसा. मनोहर पर्रीकर स्कूल ऑफ लॉ हांणी एक बरी आपली फूड स्टेप्स घातले आसा आनी एक नवे लिडर क्रिएट करपाची तांची ही संकल्पना आयज कार्यान्वित जाल्ली आसा. IIQLER advances legal education and pioneering research making Goa hub for legal studies and research हेही जाल्ले आसा. आमच्या आतांच तुम्ही पळयले आसतले की अक्षय पात्रा फाउंडेशन ऑफ फेमस फाउंडेशन जे 5000 लोकांक एक न्यूट्रिशन मील्स आज डेली स्कूल भुरग्यांक दिवपा खातीर ही येवजणी गोंयांत भितर लाभयल्ली आसा. आम्ही पळयतात की बिल्डिंग ग्रीन गोवा याच्या अंतर्गत साधारण 98 EV बसेस म्हणजे इलेक्ट्रिक व्हेकल्स आयज आमच्या ताफ्यान भितर आयली आणि आमचे कार्बन जे डिस्चार्ज जातालो ताका रिड्यूस करपाचे हे केला. 461 सोलर रूफटॉप प्रोजेक्ट केल्ले आसात. त्याचे 31.73 MB कॅपॅसिटी मेगावॅट कॅपॅसिटी ही आमकां प्रोड्यूस जाल्ली. 410 रूफटॉप सोलर PV प्लांट्स ऍट 15 सबस्टेशन ही कार्यान्वित जाल्ले आसा. आम्ही पळयतात की आमचो देश हो शेतकऱ्यांचो देश आणि या शेतकऱ्यांच्या देशा भितर आमच्या शेतकऱ्याक सशक्त करपा खातीर तांणी अनेक आमच्या शेतकी खात्यान अनेक योजना राबयल्यो. तातूंत भितर 915 हेक्टर जमीन नवीन लागवडी खाली हाडपाची नवीन म्हणजे तातूंत भितर इरिगेट करपाचे हो प्रकल्प जालो आणि PM कृषी सिंचाई योजनेच्या अंतर्गत हे काम जाले. 5892 फार्मराक आम्ही PM फसल विमा योजनेचो फायदो मिळवून दिलो. 74,581 सॉइल टेस्ट म्हणजे हेल्थ सॉइलाचे हेल्थ कार्ड्स आम्ही करून दिले जाणे करून शेतकऱ्याक आपल्या जमिनीचो कस किती आसा हे समजुपाक लागले आणि कशी पिका घेवपाचे ह्या तांकां मार्गदर्शन आमच्या शेती खात्याकडच्यान गेले. Today is the day when Honorable Chief Minister Sir Pramod Sawant ji has completed 6 successful years as the Chief Minister of Goa and first BJP Chief Minister to complete 6 years at a stretch. Okay, so we are all here to congratulate him on behalf of people of Goa. And just now our minister in his last 20 minutes or so has
already told all his accomplishments and what he has done for Goa. And on behalf of people of Goa and especially on behalf of people of my Shori constituency, I wish our Honorable Chief Minister all the very best to continue the good work what he is doing for the state of Goa. And he has brought the state of Goa to the #1 position amongst the small states of India, that we must remember. So God bless him with good health, and I once again congratulate our Honorable Chief Minister and his entire cabinet. God bless you all.